Like, subscribe, and get notified. Former Goa Chief Minister Lakshmikant Parsekar has said he resigned from the BJP since he was betrayed, insulted and abandoned out of the 2022 polls. Just 17 days before the ticket was denied to him, he said, even as he had built the party from scratch and subsequently won 3 victories. He also mentioned that he had an offer to join other political parties which he refused on moral ground. I couldn't do so due to my moral principles. That is why I chose to contest as an independent candidate from my constituency, and to this day, I have not joined any political party, Parsekar said. पण राजकीय क्षेत्रात वावरणारो मनीस आपली पावलां ही सांगताच असो ना. हांव एक फावट म्हज्या मना विरुद्ध जालें म्हणून हांव पक्षांतसून भायर सरलो, राजिनामो दिलो. म्हज्या मना विरुद्ध जालें केवळ इतलेंच न्हय तर म्हाका म्हजो विश्वासघात केलो अशें म्हाज्या लक्षांत आयलें. आनी विश्वासघातच न्हय तर ताच्याय फुडें वचून म्हजो अवमान केलो. म्हणजे हांव भारतीय जनता पक्षाच्या काळांत सामकें अत्यंत बाल्यावस्थेत कोण लागीं करिनासले तेवळचे आमी लोक 365 मतां म्हज्या पयल्या निवडणुकीक भारतीय जनता पक्षाच्या तिकेटाचेर घेतलेलो हांव. आनी ती 365 मतां खंयच्या खंयच्या बुथांत कितली पडली? 5 पडली. ज्या बुथांत ते 5 कोण आसतले, 7 पडली ते कोण आसतले, 1 पडले ते कोण आसतले. इतलो अभ्यास करून तांकां गांठून घेवन त्या 365 लोकांक एकठांय हाडून हळू काम वाडयणारो हांव. आनी मागीर ताच्या नंतर दुसऱ्या फावटी म्हजे डिपॉझिट्स साल्वार जाले. आनी तिसऱ्या फावटी हांव जिखूं शकलो, चवथ्या फावटी जिखूं शकलो, 5व्या फावटी जिखूं शकलो. भारतीय जनता पक्षाच्याच लेबलाचेर हांवें इलेक्शन्स लडयलीं. पूण कालचे फावटी जेन्ना 2022च्या निवडणुकीक म्हाका सांगूनय शेवटच्या वेळार 17 दीस आसतना जेन्ना म्हाका कळ्ळें किंवा सांगलें गेलें की ना तुका शक्य ना आमी दिवचे ना म्हणून, आनी मागीर परत प्रेसाक जबाबदार लोकांनी जेन्ना सांगलें की ना ताका निवडून येवपाची क्षमता ना, विनेबिलिटी ना, त्या वेळार म्हाका म्हजे राजकीय म्हजी जी गणितां आसलीं ही फसतात ही म्हज्या लक्षांत आयली. आनी म्हाका जर क्षमता ना आनी ताचेर जर हांव वगी रावल्लो जाल्यार खऱ्या अर्थान म्हजी राजकीय कारकीर्द संपुश्टांत येवपाची हे हांवें उल्लेखूय केला, क्लॅरिफिकेशनूय दिलां. आनी त्यामुळे ओके म्हाकाय कळून दी म्हजी क्षमता कितें आसा ती, म्हणून हांवें इंडिपेंडंट कॉन्टेस्ट केलें. इंडिपेंडंट कॉन्टेस्ट करपाचो म्हाका केन्नाच आदी प्रसंग येवंक नासलो.